म्हाका हे फिल्म पळयतना हांवें पळोवचें फिल्म न्हय एक वास्तव चित्रण म्हणून म्हाका भोगलें न्हीद जावन एक वास्तव चित्रण राणी मारिया जी येयली क्रिस्ताच्या वाटेन आमी फिल्म पळयतना हर एका फ्रेमार आमकां क्रिस्ताची जिणी दिसता ते कशें रूप दिसता की म्हळ्यार निमाणें जेवण ताचे उपरांत मरणा उपरांत ते बोगसाणें आनी तिचें उलोवणें आनी स्क्रिप्ट खंय स्क्रिप्टेड म्हूण आमकां बगना कंप्लीट ड्रॅमेटायज जावना खंय वास्तव चित्रण आसा. ह्या फिल्मांत अपुर्बायन सर्गराजाची क्रिस्ती मावल्या उखल धरल्यांत हें टायटल फेस ऑफ द फेसलेस हें टायटलच भितराचें कोर तिरुळ कितें आसा तें सांगता आनी तें भरपूर ह्या फिल्मांत चित्रीत जालां. सर्गराजाची मावल्या म्हणजे बोगसाणें काकुळत दया दुबळ्या धाकट्यावयराचो विशेष मोग हें भोव अपुर्बायन चित्रीत जालां आनी हें चित्रण मात्र न्हय राणी मारिया हें अपुर्बायन जियेल्या आनी तिच्या करण्या वरवीं सर्गराजाची मावल्या कितें म्हणलें तिणें उखल दाखयलां. तिका शाबासकी मागतना हें फिल्म आनी सबारांनी पळोवन दीत आनी खंडीत हें ऑस्कर अवॉर्ड मेळोवन दी म्हणून आमची एक आशा. पहिल्या सुवातेर राणी मारियाच्या जिविता विशयांत इल्लीशी सडीत माहेत आमच्या मंगळूरकारांक मेळोवंक साध्य जाल्या. सांगताच धर्मीक जिविताचेर एक बरी नदर मारल्या. क्रिस्तांव बावडतांत मोग आनी बोगसाणें सांगता येता म्हणल्यार हे भितर एक वर्ती साक्ष जावन आसा. तुम्ही हे प्रदर्शन दिल्ल्याक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. हें चिंता गुडायन लांबायक आमचे मदें मंगळूर नवरोधी मेळीच आशा देव बरें करूं. देव बरें करूं. One of the Face of the Faceless, the producer Sandra D'Souza Rana and the director Saishan. We'd like to thank you for the overwhelming response.